हे ऐकून ताच्या शिसातल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें तो सांगता तें कठीण लागता, कोणाच्यान तसलें ऐकून घेवं येत. हाका लागून आपले शीस अशें गुणगुणटात म्हूण आपणाचेच वस्तुंगी जाणो जावन जेजून ताका म्हणलें हें मानून घेवन तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, माज कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें विस्वास दवरिनात तसले कांय जाण आसात. कोण कोण विस्वास दवरचे नासले आनी कोण कोण आपलो घात घेतलो आसलो ते जेजू पयलींच तावन जाणो आसलो. आनी ताणें म्हणलें देखूनच हांवें अशें सांगलां बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना. हे उपरांत ताच्या शिसातले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हणलें तुमी वचूंक सोदतात. सिमोन पेद्रोन ताका जाबाब दिलो सायबा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. भयणान जेजूची शिकून मानून घेवपाक सगळ्यांकूच सोंपें जायना. जायत्या जाणांक ती कठीण लागता. आमचें कितें काय आमी मानून घेता काय जेजू सोत म्हणून जेजूचेर आमी विस्वास दवरता काय जेजूची उतरां सासणाच्या जिविताची म्हूण आमी ताचेर विस्वास ठेवता काय वो हांगा थंय वेतां आमकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक. भयणानो जेजूची उतरां सासणाच्या जिविताची ताची शिकवण आमी मानून घेवया, ताची उतरां प्रमाणे आमी चलुया आनी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें.